म्हज्या मोगाल इश्टांनो, हांव सिस्टर एलिटा फाल्कांव गांवांत तालिगांवचे मिशनरी सिस्टर्स ऑफ आवर लेडी ऑफ पिलार हे संस्थेचे वांगडी. देव आमकां आमच्या बावतिजमा दिसा तावन आपणाच्या मोगाची भुरगीं कोत्ता आनी दर एकल्याक एक केरीत आपोवणें निर्मिता. देव आमकां सगल्यांक बरो वावर आनी एकामेकाचो मोग कोडण्यांतल्यान दाखोल करपाक आपयता. पाद्री आनी माद्री जावन जेजूचो मोग व्हडे उमेदीन संवसाराक दिवंक आयज म्हाका आनी तुका देव केरीत भाशेन उलो मारता आनी हेंच जावन आसा देव आपोवणें. Our society came into existence on 8 September in the year 1988 as an association, and it began with 5 members who desired to follow Jesus and dedicated their lives for the missionary work among the poor and the marginalized. It was founded by the Missionary Society of St. Francis Xavier, commonly known as Pilar Fathers. On 13th May 2017, the association was erected into a Society of Apostolic Life by Most Reverend Philip Neri Ferrão, Archbishop Patriarch of Goa and Daman. Since then, we are known as Missionary Sisters of Our Lady of Pilar. With the grace of God and love of Our Lady of Pilar, our patroness in our hearts, we move out with our common motto, send to set free. The charism of our society is to make Christ known where He is not yet known through our pioneering activities in India and beyond, especially among the poor with a particular concern for women and children. We have our generalate at Lothalim in Goa, having various communities at Kortalim, Pilar, Valpur Bironde, Sange Uge, and we also have our formation houses at Orlem, Naveli and Saloi, where the formation of the formies takes place. Prayers, studies, work and fun time gives us a chance of building ourselves to learn and grow uniquely in order to be with Jesus and sent out to the least and the lost to give His love to all. We serve in different parts of India such as Mission of Dadra Nagar Haveli, Mumbai, Gujarat, Bhopal, Punjab, Delhi and Arunachal Pradesh. We take care of girls in the hostel, teach in the schools, give medical assistance to the sick and suffering, reach out to those in need through pastoral and social care, through which we strive for the betterment of the people. We empower and motivate women to have a life of dignity and self-confidence. Our community living enriches our committed life in Christ, who is the center of our lives. We bring ourselves together in communion with the Lord through our community prayers, meditations, adorations, annual retreat, common meals, having fun in recreations, gives us the taste of living together in spite of our differences. And yes, we the Pilar Sisters work joyously to be one with the people. आतां आमचे एक नॉविस कशे तरेन आपणाक देव आपोवणें फावो जालें तें कांय उतरांनी तुमकां सांगतलें. म्हजें नांव जोमिता बार्बोजा. पिलार सिस्टरींचे संस्थेन भितर सरून दुसरें वरोस नोविसियाद करता. म्हज्या आपोवण्याची खबर हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. हांव ल्हान आसतना हांवें माद्रींक पळयल्यो सुपुर्ल्या KG क्लासीच्या भुरग्यां कडेन खेळटाना. इतल्यान म्हज्या मनांत माद्र जावपाची खोशी आयली. म्हजें आपोवणें म्हज्या काळजांत रिगलें. हांव गांवांत कोलवाची. आमी तेगां भयणी आनी हांव व्हडलीं. म्हजी मामी डॅडी चड भोगतीं. फामिलींत सदांच तेर्स रोजार करपी. तेर्स जातोच मामी आमकां दर एकल्याक
दिसपट्टें शुभ वर्तमान वाचून ताचो अर्थ सांगूंक लायताली. तशेंच आपल्या उतरांनी समजोणी दिताली. सांतांच्यो इस्टोरी सांगताली आनी तातूंत म्हजें मन हुरबेवून जातालें. तिचे वरवीं हांव मागणें करूंक आनी पवित्र पुस्तक वाचूंक शिकलीं. हांव आयताराची मिसाक वेतालीं, दोतोनीक वेतालीं आनी पवित्र साक्रामेंताक भेट करून म्हाका खूब आवडटालें. 8वे क्लासींत आसतना दोगी पिलार सिस्टरी आमच्या इस्कॉलांत वोकासांव सोदूंक आयल्यो. म्हजी माद्र जावपाची कुशी हांवें तांकां गोमयली. तेन्ना तावन आमची इश्टागोत जाली आनी हांव तांच्या कॅम्पाक 3 फावटी हाजीर जालीं. जेन्ना हांव 11वेक पावलीं तेन्ना माद्र जावपाची खोशी देंवोंक लागली. म्हजें मन बदलोन वयस जावपाचें मनांत आयलें. देखून सिस्टरींची इश्टागोत सोडली. थोड्या म्हयन्या उपरांत एके पिलार सिस्टरीचीं उतरां बोगोर बोगोर म्हज्या मनांत येवंक लागलीं की माद्र वयस जावनूय लोकांची सेवा करूं येता. ह्या म्हज्या अडचण्या वेळार म्हजें माशेन म्हाका आत्मीक मार्गदर्शन दिवंक लागलें. तरी पूण कितें करचें तें समजना जालें. मामी डॅडीक विचारल्यार ती म्हणूंक लागली, तुजी कुशी पळय. तेच राती म्हाका न्हिदूच पडना जाली. सकाळीं उठून हांव मिसाक गेली आनी देवा लागीं मागलें की तुजी कुशी करूंक एक तरी खुणा दाखय म्हूण. खरेंच अजाप म्हणल्यार शुभ वर्तमानांतल्यान देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें आनी थंय जेजू आपल्या पयल्या शिसांक आपयता ती खबर मेळ्ळी. हांव खूब खुशाल जालीं आनी हांवें पिलार सिस्टरींची माद्र जावंक निर्णय घेतलो. पिलार सिस्टर जावन बायलांक आनी भुरग्यांक अदीक करून दुबल्यांक जेजूचो मोग परगटूंक. 12वी पास करून हांव कोवेतांत भितर सरलीं. हांवें एक वरस एस्पायरन्सी, पोस्टलन्सी आनी 1 वरस नोविसियाद करून आतां म्हजें 2रे वरस नोविसियाद करता. ह्या म्हज्या आकारणीच्या वर्सांनी हांवें जेजूक लागशिल्ल्यान अणभवलो. देवाक आर्गां दितां ताणें म्हाका उर्बेवंत पिलार सिस्टरींची मिशनार जावंक आपयली म्हूण. आनी होच मोग हांव वेता थंय सगळ्याक विस्तारूंक म्हजें आवडे. It gives us immense joy to be part of the Pilar Sisters family. Are you willing to make a difference in the lives of others? Today Jesus calls you my young friends. He says, "Come, I need you." Are you willing? Jesu apoita. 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 Zoi Jesu volta. Tuya mia. Je Jesu sancta. Te paluia. Zoi Jesu volta. Tuya mia. Je Jesu sancta. Te paluia. Jesu apoita. Jesu apoita. Jesu apoita. Jesu apoita. Jesu apoita. Jesu apoita. Jesu apoita.